आम्ही आता या विषयावर आम्ही आता 10 वर्ष झाली. पहिले IT पार्क आहे त्याच्याकडून विरोध करून गेली. त्याच्या उपरांत ही युनिटी मॉल आहे ती पहिली हांगा मेसेज 2022 आयली तेन्ना सेंट्रल सरकारान सांगलें तुमी पयशे दिता म्हण तूं युनिटी मॉल घाला. कित्याक घाला? कितें युनिटी मॉल म्हणजे कितें आमचे सगळे लोक ट्रायबल लोक आहात, हे सगळे लोक आहात न्हू, ल्हान ल्हान लोक आहात, तांचे कितें हाताचे कितें काम करतात न्हू, तांकां सपोर्ट दिवपाची, तांकां मार्केट दिवपाची, ताची ओरिजिनल. आनी आमी कागदां सगळीं पळयली. ती कागदां सेंट्रल सरकाराची कागदां कितें म्हणटात, हो युनिटी मॉल घातल्यार खंय घालूंक जाय, खूब लोक येतात. ते ट्युरिस्टाचे गोवान भरपूर ट्युरिस्ट आहात, पण ते ट्युरिस्टाचे कितले लोक येतात न्हू, भरपूर लोक येतात, तेच घातले. आमी एकच प्रश्न विचारले, हांगा कोण येता युनिटी मॉल घालून? हांगा डिमांड आनी सप्लाय दोन्ही ना. हांगा कोण येतलो काम करपाक हाडून, आनी हांगा कोण येतलो तांची विकपाक घेवपाची, कोण येतलो? हांगा मार्केटच ना. तुम्ही घालतात हे कलंगुटान घाला, नाल्यार पणजेन घाला. तरी पणजेन येतो जागो आहा तो आमच्या 4 पिलराचे 4 पिलराचे आता तो बिल्डिंग आहा तो आर्टिझनाचो सेंटर, तो बिल्डिंग आता मोठा तेच घाल. कितली जागा भरपूर लोक येतात पळय, थंय घालात. कित्याक येवपाक जातलो. हांगा येवपाक जाता. हांगा येवपाक 3 किलोमिटर थंय गेलो आनी मागीर 3 किलोमिटर परत आयलो. 4 किलोमिटर हांगाच गेले हायवे. कित्याक म्हण हांगा भितर येवपाक कांय जागो ना म्हणून. तुम्ही कित्याक इतले पयशे हायकोर्टान आयल्यात, डिस्ट्रिक्ट कोर्टान आयल्यात, बेश्टे पयशे उडयतात. 100 कोटी 100 कोटीचे प्रोजेक्ट गोविंद जिरोडकर कोण पैसे आमकां 100 कोटी मेळटात. तुम्ही ऑब्जेक्शन कशी करून बेश्टे पयशे उडोवन वतात. आमकां इतले पयशे मेळटाले. हांव म्हणटा तुका इतले पयशे लागतो तर चिंबेल ग्रामसभाच्या पयली ही चर्चा करा की हे तुका प्रोजेक्ट जायना. ताचे उपरांत चिंबेल ग्रामसभा आनी चिंबेल लोकांक दिसा आता 100 कोटी आमकां मेळटा, तुमकां कितले जाय म्हूण पयले ते दिसा. तुमकां कितले पयले जाय, तुमकां रस्त्याक सारकें करपाक कितले जाय, तुमकां मेडिकल कितले जाय, तुमकां शाळा तुमची बरी ना, तांकां उदक ना, टॉयलेट ना, ताका कितले जाय, तांकां हे एग्रीकल्चराचे हे शेतीचे काम तांकां कितले पयशे जाय, तांकां जाय ते 5 कोटी जाय, 10 कोटी जाय, 40 कोटी जाय, तुमकां कितले जाय ते पयलीं विचारूंक जाय. तुमी विचारूंक ना. तुमी बेश्टे म्हणटात आमी येता, आमी घालता. कितें म्हूण सांगता सरकाराक 100 कोटी दी. पयले इन्कार केले हांगा पावले. तांकां कांय कारण ना बिल्डींग घालपाक. बेश्टे तांकां म्हणटात आमकां 100 कोटी मेळटा आनी त्या कारणान आमकां ही बिल्डींग घालूंक जाय. ते सगळें आमी करूंक जायना. कित्याक जमीन आसा ती जमीन सरकाराची जमीन. सरकाराची जमीन रोहन जमीन न्हय, रोहन कावंतेची जमीन न्हय, ती लोकांची जमीन. लोकांची जमीन. आनी ह्या लोकांची जमीन कितें जाता ते लोकांची मत घेवंक जाय. आनी तुमी कितें करूंक जाय आसलें, तुमी पयले हांगा ग्रामसभा घेवंक जाय आसलें आनी तांकां विचारूंक जाय आसलें कित्याक आमी हांगा हे प्रोजेक्ट घालतात, आमी इतलो पयसो हाडटलो, आमी हे हाडटले, ते हाडटले, हे हाडटले, ते हाडटले आनी ताचे उपरांत तांची कोऑपरेशन घेवन तुमकां करूंक जातलें. पण तुमी येतात आनी म्हणटात ना ना आमी घालतले हांगा, तुमी कितेंय करा, आमकां 100 कोटी मेळटा. 100 कोटी म्हणजे 30 कोटी बीजेपी वयतलेच. 30 कोटी डायरेक्ट वयतले बीजेपीच्या बॉल्सांत. आनी मागीर कितें पयशे उरतले बिल्डींग घालपाक? सो आय एम सेइंग एक डिमांड आहा आमकां, तुमी गांवांत कितें करतात न्हू, पयले गांवच्या लोकांक विचार तुमी तुमच्या गांवांत वच, काणकोण वच, हांगा वच, पाळ्ळें वच, हांगा चिंबेलकार पयले तुमी विचार पळय आमी सरकार ही सरकाराची जमीन आनी हातूंत कितें करून आमी सोदता म्हणून. मागीर तूं गांव चर्चा करून दी आनी मागीर चर्चा केल्या उपरांत तांकां परवानगी दिल्या उपरांत मागीर तुमी फिजिबिलिटी स्टडी आनी हे स्टडी आनी टेंडर स्टडी करा. ताच्या उपरांत काय ना. नाल्यार गोंयांत पंचायती राजच ना. पंचायती कितें दिल्या, पंचायती राज कितें दिल्या, कित्याक गांवच्या लोकांक गांवांत आमकां तेच कितें
चलपाचे तिथे येवपाचे कित्याक आनी त्या कारण ग्राम सभा केल्या त्या कारण पंचायती केल्या ताच्या उपरांत त्याने निर्णय घेतल्या उपरांत मागीर तुका कितें काम करूं जाता पण त्याची आदी करून काम करूं जाय आणि त्या कारण आम्ही तुका विनंती करता हांगा कितेंय काम सुरू केलें हांगा आमी इतले आमकां इतिहास आहा ऑब्जेक्शन करपाचें व्हडले कंपनी ड्रुपॉन्ट आयलें 1994 आनी फोंडा केली ते सगळे भायर केले आणि SEZ पूण 18 SEZ आयले ते सगळे भायर पडले आणि कितले प्रोजेक्ट आयल्यात गोंयान सगळे आतां मेळावळीची बायलां ताणें IIT भायर उडयली कितले लोकांक आमचे कितले सक्सेस आहा त्या कारण हांवें असोच करूंक जाय आमी गोवा फावंडेशनचो सपोर्ट आहा तुमी सुप्रीम कोर्टात वचपाक येता आमी तयार आहा ते कांय प्रॉब्लेम ना आमी तयार आहा हांगा डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आनी हायकोर्टान वयतले मागीर सुप्रीम कोर्टान वयतले आमी आहा ते कांय दुबाव ना पण तुमी मातशें अलग तुमचो कॅम्पेन आनी तुमचो स्ट्रगल तुमी दवरपाची हांगा जाग्यार येवपाचें आनी केन्ना दुसऱ्या गांवांत कितें जाता हार्बरान इतलो लोक पावलो त्या कारण विश्वजीत राणेन तो प्रस्ताव कॅन्सल केला तसोच खंयचोच नाकाले प्रोजेक्ट हाडटा म्हणपाचें न्ही अरे हो तूं त्या गांवांत वयता आमी वचना म्हणना वच कितें बस तिकेट घे आनी वच हांव आतां पारातान आयला तुमकां सपोर्ट करपाक तुमचे आतां दुसरे कितें प्रोजेक्ट पळयल्यार तुमी आनी ते